नावेलीचो सुटके झुजारी डॉक्टर फ्रांसिस्को लुईस गोम्स हांची पुण्यतीथ नावेली वाठारांत मनयली। या निमतान तांच्या पुतळ्याक फुलाहार घालून आर्गां ओपून तांच्यो यादी जागयल्यो। पळयात। जो कार्यक्रम स्टेट लेवलाचेर जाता, सरकारी पातळीचेर जाता, सकाळी आमी 9 वरांचेर 9:15 वरांचेर ताका गोमुंदास बिल्डिंगे कडेन जो डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेजाचो स्टॅच्यू आसा थंय आमी सकाळी ऑफिशियल फंक्शन केलें आनी थंयच्यान परत हांगा स्टेट लेवल फंक्शन हांगा जे सुरवात केल्ली आसा करपाची सरकारान ताचे खातीर आमी हांगा एकठांय डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज हो येदो व्हडलो मनीस, येदो व्हडलो विचारवंत, येदो व्हडलो देशभक्त, इकॉनॉमिस्ट, सर्जन, म्हणजे ताजे तुवें जर ताजे लिस्ट पळयत सगळे ताका कितें कितें क्वॉलिफिकेशनां, ताका कितें कितें अवॉर्ड्स मेळ्ळ्या ते पळयत जाल्यार येदो व्हडलो मनीस गोंयच्या राज्यांत नावेलीच्या गांवांत जन्माक आयलो आनी ताणें भारत देशा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन दिलें। गुरुजीनान सांगलें तें खरें की पार्लमेंटाक वचून आवाज उठोवपी, पोर्तुगीज पार्लमेंटाक वचून प्रजे खातीर आवाज उठोवपी असो म्हणून डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज हो सगळ्यांक जाणलो। ताजें काम जें आसा त्या काळांत अशें काम करपाक धाडस जाय पडटा आनी म्हणूनच आज देवान सुद्दां पावसाक पयस दवरला की येद्या व्हडल्या मनशाचें फंक्शन जाता आनी पावस कसो पडटलो म्हणून पावसूय रावला, पावसाक रेस्ट घेतले। फादर गाब्रिएलान सांगलें की फ्रांसिस लुईस गोमेजाक जर आमी याद करतले, एक्चुअली फ्रांसिस लुईस गोमेजा सारक्या मनशाक स्टुडंट्सांनी आदर्श आयडल म्हणून दोळे मुखार दवरपाक जाय। येदो व्हडलो देशभक्त, ताणें शिक्षणाचो प्रसार केलो आनी म्हणून फादर म्हणटा तें खरें की नावेलीच्या गांवांत मोठ्या प्रमाणाचेर शिक्षणाचो प्रसार जालो। शिक्षणा शिवाय पर्याय ना। इट इज ओनली एज्युकेशन वी कॅन मेक इम्पॉसिबल पॉसिबल। इम्पॉसिबल पॉसिबल जातलें जाल्यार यू कॅन अचीव इट ओनली थ्रू एज्युकेशन। सो एक बरी गजाल घडटा की नावेलीच्या गांवांत शिक्षणाचो मोठ्या प्रमाणाचेर प्रसार जाता। हांव आतां फातरा विचारलो बँड सुद्दां ताणें तयार केला, एक शाळेंतल्या भुरग्यांचे बँड तयार केला। बँड नॉर्मली एफर्ट्स खूब घेवचे पडटात, पूण आय कॉंग्रेच्युलेट द स्टुडंट्स आनी टिचर्स ताणें एक बँड तयार केलो। आनी म्हणून खऱ्या अर्थान जर आमी आज डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेजाच्या येद्या थोर विचारवंतांक आदरांजली अर्पण करतले, ताचो उदास करतलो जाल्यार फक्त फादरान सांगलें आयले भाशण गेले आनी गेले, हाका कांय अर्थ ना। भाशण कितल्या वेळ आमी कितेंय करपाक जाता, ताका दोळे मुखार दवरून ताजें जें काम आसा तें दोळे मुखार दवरून आपूण डॉक्टर फ्रांसिस लुईसाचो भशेन जावपाचो प्रयत्न करप, देशभक्त जावपाक, कंट्री फर्स्ट हे धोरण जर खरेपणे आचरणात त्या काळात हाडलें जाल्यार ते डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज हांवें लक्षात घेतलें। म्हाका आनंद भोगता ह्या सुवाळ्याक हाजीर जावंक आनी हो जागो सोबीत आनी हो जागो न्हय फकत सोबीत पूण पवित्र जागो। म्हाका एके भशेन भाग मेळ्ळें वर्साच्या वर्सा फाटल्या 2-3 वर्सांनी ताच्या जल्म दिसा आनी ताच्या मरणा दिसा असल्या सुवाळ्याक हांगा हाजीर जावंक। पण त्या मनशाचें डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज हांवें कितें घेतलें तें हांव सदांच चिंततां। आमचे इगोर्जेन ताचो व्हडलो फोटो आहा आनी जितले फावटी हांव म्हज्या ऑफिसान बसतां तितले फावटी हांव ताचेर नजर मारतां। येदो व्हडलो मनीस, सगळे म्हणे 200 वर्सां जालीं, तर ताचो आयज पासून आमी उडास करता। ताणें बांदलें तरी कितें, कांय बांदलें ना, पूण दिलें तरी कितें, आयडियोलॉजी दिली, विजन दिलें आनी त्या पासून ताचो आयज पासून आमी एके भशेन ते नॅशनलिस्ट कशे ते आमी तांचो उडास करता। पूण म्हाकाच हांव म्हणटालो हांव कितें घेतलो, हांव ताचे सारकें हे गांवांत कितें करपा सारकें एक विजन दवरतलो म्हणून। हो गांव कसो सोबीत करता ताणें करून दिलो। आमी वर्साच्या वर्सा आयले आनी हांगा स्पिचीज केल्यो म्हण जालें ना, तें मातशें म्हाका दिसता। हांवें कितेंय तरी ह्या गांवांत एक लेगसी कशी करून दवरची अशें म्हज्या मनांत जाय। आमचो नावेचो गांव जावं डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज जावं कार्डिनल ग्रेशियस आनी सवार मनशां खातीर एक भशेन नावस्तो आसा, पूण ह्यावून अदीक आमचो नावेचो गांव अदीक नावस्त शिक्षणीक मळार रोजरी कॉलेज, रोजरी स्कूल, पर्पचुअल स्कूल
ही नावां कळल्यार आमकां नावेली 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 दिसती पडटा आनी ते पासत शिक्षणाच्या मळार कितें तरी अगळेपणें बरें करून दवरचें ह्या मनशाक एक भाशेन अदीक मान मेळपा खातीर आनी ताची लेगसी फुडें वचपा खातीर अशें हांवें चिंतलां म्हणटच बाबा भयणो आयच्या दिसा हांव खूब खुशी आनी ताचें विजन फुडें व्हरोन अदीक गांव सुदारप करून ती आयडियोलॉजी वेव्हारांत घालून एक विजन दवरून आनी शिक्षणीक मळार लोकांचो उल्लेख करून एक गरीब समाजाचो आमच्या इस्लामदेशी हे म्हजें स्वप्न जावन आसा हे म्हजें एक भाशेन विजन जावन दिशा जावन आसा आनी ही दिशा ताका फुडें व्हरतली म्हण रावता आनी ही दिशा फुडें व्हरोन ह्या व्हडा मनशाक अदीक मान आमच्या ह्या काळार दिवचो अशें म्हाका दिसता म्हणटच ही म्हजी दोन शब्द एक भाशेन उलोवन कित्याक कास आमचो नावेलेचो पूत स्वर्गेस डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज एक महान पूत महाव्यक्ती आणि जशें फादरान सांगलां डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेजाचे सारखे महाव्यक्ती ह्या नावेलेच्या भुमेन जल्माक येवप हे आमचे ग्रेस दायज आमच्या संस्कृतायेचो आवाज आमची नावेलीची अस्मिताय आनी ही अस्मिताय राखून दवरप फुडले पिळगेक दिवप हे आमचे एक पवित्र कर्तव्य आनी पवित्र जबाबदारी आनी हे जशें फादरान सांगलां फाटले कांय वर्सां हांगासर जाता जायते जाणांक खबर आसपाना 1985 वर्सा हिंगा चिल्ड्रन्स पार्क जाल्लो डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज लायब्ररी घालपाक हिंगा आमी बुन्यादीचो फातर घातलो तेन्ना जो गव्हर्नर डॉक्टर गोपाल सिंग आयिल्लो आनी आर्च बिशप राहुल गोन्साल्वीस आयिल्लो आनी कितलीं वर्सां हिंगा हो पार्क चलतालो लायब्ररी आमी ती वाडी वच पडली आनी आयज हांव ग्लोबल करून काम बाब दिगंबर कामत कित्याक ही डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेज लायब्ररीज हिंगा आहा हिंगा खुबशे एड्युकेशन्स आसतात It is not only one of the best library in Goa, it is one of the best library in the country. हाचो आमच्या भुरग्यांनी उपयोग करचो शाळांनी उपयोग करचो कित्याक ही एक सुंदर लायब्ररी घडून हाडच्या आनी I have toured all over India to find out the best of the best libraries and finally I have found Parliament Annexe. The library was best and this is brought on those lines. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगावकार आणि सानिका नागवेकर.